आतां हिंगासर पळयत जाल्यार न्हू आतां आमकांय शॉक जाल्लो हिंगासर अशें देरेपेन हें पळोवन. म्हणजे आतां इतलें तूं आतां पयशे मेन रोडाक सान हिंगा येतलो तुमीच पळयला आतां कितल्या पयस आनी भितरल्यान अशें कोणाक साद्या मनशाक कांय गमपाचें ना जालां तें. मात हें जालां तें हें रॉंग आनी हेजेर एक्शन घेवंक जाय. कमलें न्हू? आनी आतां हांव एक पुलीस कंप्लेन दितलो, पंचायतीक एक कंप्लेन दितलो आनी हेजेर एक्शन घेवंक जाय. हो ओनर कोण तो आत्तां म्हाका गमला हिंगा हेजो ओनर कोण, अब्दुल्ला, अब्दुल्ला म्हणून, अब्दुल्ला म्हणून एकलो टेनंट आहा. तेजेर पयलीं आतां केस फायल जावंक जाय. कित्याक अशें डेब्रीज हाडून तूं उडोवंक नाका. आनी आनी एकलो कोण एकलो कोणाचें नांव आसलें, जॉन, जॉन म्हणून एकलो तो हिंगासर हाडून उडयता, तेजेरूय कंप्लेन जावंक जाय. आनी हे ट्रक आतां आमी कितें जातलें, आमी एक मनीस धरतले हिंगासर पळोवपाक, एक रातचो हांव मनीस धरतलो, म्हाजो मनीस फकत नंबर काडपाक आनी कोण ते ट्रक ड्रायव्हरांक गोड धरपाचें, कोणें ताका इन्स्ट्रक्शन दिलां तें गमोवंक जाय. आनी मेन ह्या ओनराक भितर उडोवपाचो कोण आहा पळय तो. कित्याक कसलें लँड फिलींग अशें करप हें सारकें न्हू. ही आतां पळय मॅनग्रोव बी कातरल्या आनी आमच्या दर्यांनी तो भितर गेल्लो आहा, दर्यांक पण फिलींग केल्लें आहा. आतां हांव तेंचें कितें इंटेन्शन आहा तें आनी पंचायती कडल्यान आतां खबर काडटलो. दुसरें एक आतां एक रूम बांदलेलो आहा, ह्या रुमाक आतां पळय फातरांनी बांदप म्हणजे पंचायत परमिशन आसूंक जाय, जावं ही एरिया आतां कोणाक पडटा ती पळोवंक जाय. आतां पणजेक पडटा काय कालाफ्राक पडटा पळय ती. कित्याक मोरंबी पिक्यान म्हणलें म्हणल्यार कितें आहा, बस स्टँड तुका मोरंबी पिक्यान सगळें बस स्टँड मोरंबी पिक्यान पडटा. कमलें न्हू? तशी ही एरिया चॅक करूंक जाय खंयच्यान पडटा तेन्ना हुंयसरूय पडो, मात हें करप हें रॉंग अशें जावप सारकें न्हू. आनी हें आमकां इन्फॉर्मेशन दिलां तें आमकां एके सायडीन बरें जालें इन्फॉर्मेशन दिवन, तेका तेका लागून आमी ह्या रिजनाक लागून हिंगासर आयज पावले. आनी तेका लागून हांव एक कंप्लेन हांवें ऑलरेडी ड्राफ्ट केलेली आहा. आतां सर्वे नंबर आतांच म्हाका मेवला एक प्रॉपर्टीचो, सर्वे नंबर बा घालून आतां पुलिसेक कंप्लेन दिता आनी पंचायतीक एक कंप्लेन दिता. कळ्ळें न्हू? हें म्हाका मातशें क्लियर करूंक जाय आसलें की अशें आमचें नांव येवप सारकें न्हू, मातशें केन्नाय वेरीफाय करूंक जाय परत आमी इनवॉल्व आहा कितें तें. आनी मातशें म्हाजें नॉलेजीक येत जाल्यार हांवूय म्हाज्या सायडच्यान सदांच एक्शन घेता. पळय आतां इलिगॅलिटी सगळी इलिगॅलिटी पयल्या ते हिसपान हे सगळे इलिगल जालेले आहा. पयले दिसा थिंगा मॅनग्रोव आहले आसतले आदी, हे ते कातरलेले आहा. कमलें न्हू? आनी हें डंपींग केलां न्हू हें आतांचें, थोडें केलां तें आदलें. हें म्हणजे हें म्हाका दिसता हें एका वर्साचें न्हू, हें एटलीस्ट 2-3 वर्सां आदलें हें जालां गमता. मात हें पळय आतां फिलींग केलां तें हें पळय आतांचें.